Bowano ni Bodino, Tumka Sumestan, Carmelit Yazakanchinavi, Moga Sopranam. Carmel Preren, Devacha Utracha Nialak Swagat. आज 8व्या हप्त्याचो मंगळारे आणि आईचे वाचप विन्सला सिरकाच्या पुस्तकात अध्याय 35 वळी 1 ते 12 पर्यंत ते वाचप आम्ही चित देऊन ऐकूया. जो धर्मशास्त्र पाळता तो जायती बलिदाना भेटयता. जो आज्ञांक पाळो दिता तो शांती बलियो भेटयता. जो उपकार आटयता तो अन्न बली भेटयता. जो दान धर्म करता तो अर्गांबली भेटयता. वाईटाक पाठ करता तो सर्वेस्पराक मानवता. अन्यायाक पाठ करता तो प्राचित बली भेटयता. सर्वेस्परामुखार रित्या हातांनी ये नाका, कित्याक आदेशकाल भेटोवंक जायत्यो वस्तू ह्यो. प्रामाणीक मनशाचे बलिदान वेदीक सोबाय दिता आनी ताचो स्वादीक परमळ महोन्नतशी वयर सरता. प्रामाणीक मनशाचे बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. उदारपणान सर्वेस्पराक मान कर. तुज्या वावुराची प्रथम फळां भेटोवंक हिमटेपण दाखयनाका. हस्त्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो कर आनी संतोषान तुजे दशमांश फारीक कर. जशे महोन्नतन तुका दिला तशें तुय ताका दी. तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा, कित्याक सर्वेस्पोर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. 7 वांट्यांनी चड तो तुका फाटीं दितलो. ताका लॉन्स दिनाका, कित्याक तो लॉन्स घेना. अप्रामाणीक बलिदानाचेर तुजो बोवार्थ दवरिनाका, कित्याक सर्वेस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. भोवनो नी बनिनो, हांगसर सिराक म्हणटा की आमच्या आत्मिक जिवितामध्ये आणि सामाजिक जिवितामध्ये वड फरक ना. आमचे धार्मिक जिवीत आणि आमचे सामाजिक जिवीत सांगाता वचोंक जाय. आणि धार्मिक जिवीत आमच्या सामाजिक जिविताचेर प्रभाव घालूंक जाय आणि आमच्या धार्मिक जिविताचो प्रभाव सामाजिक जिविताचेर आसूंक जाय. एकाच नाण्याची 2 कुसां आसलेले बरी. 2 sides of the same coin. बेन सिरा या बुकाचो बरयणार देवळांत सलच्या सर्व धार्मिक कार्यांक प्रामुख्यता दिता आणि सांगतच न्यायनितीचे जिवीत सारच्याक तो आमकां उलोवणे दिता, आपोवणे दिता. तो एकाक चड महत्व दिवन आनी एकाचो नेगार करिना. बगार सांगाता दोनी संगती आमी जिवंक जाय, पाळूंक जाय म्हणचे आपोवणे तो दिता. आणि अशें सांगता की जो कोण न्याय नितीन जियेता ताचें जिवीतच देवाक मानता तसलें एक बलिदान जाता. तशें म्हणटच हांव केवल न्याय नितीचें जिवीत जियेता
धार्मीक रुली रेग्रो पाळिना, धार्मीक आचरण म्हाका गरज ना म्हूण सांगल्यार सूख जाता म्हणटा सिराक. त्या देखून आयचें वाचप पळया कितल्या अपुरबायेचें. आनी एक पोवटी आमच्या चलत्या जिविताक जाय आसचीं सुत्रां एका फाटल्यान एक तो दिता. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां करता. देवळांत त्या काळार आशिल्ल्या विविध नमुन्यांचे बलिदानां तो उल्लेख करता. पळयात, शांती बली, अन्न बली, अर्गां बली आनी प्राचित पाळी. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां भेटयता. धर्मशास्त्र पाळचें, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवचें, प्रामाणीक जिणी जियोवची, निती प्रमाणे जिवीत सारचें, उपादेश पाळचे, असलें जिवीत एका रितीचें बलिदानाचें जिवीत. वगिनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जी जाल्यार आमी जायतो त्याग करचे पडटा, जायतो सॅक्रिफायस करचे पडटा आनी अशें आमचें जिवीतच एक बलिदान जाता. तेंच सिराक हांगासर म्हणटा पळया. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां भेटयता. जो आज्ञांक पाळो दिता तो शांती बली भेटयता. जो उपकार आटयता तो अन्न बली भेटयता. जो दान धर्म करता तो अर्गां बली भेटयता. वाईटाक पाठ करता तो सर्वेस्पराक मानवता आनी अन्यायाक पाठ करता तो प्राचित बली भेटयता. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, प्राचित करचें म्हळ्यार केवल उपास करचो वा क्रुसावाट करची ही मात्र न्ही. सिराक हांगासर म्हणटा अन्यायाक पाठ करता तो प्राचित करता. वाईटाक कोण पाठ करता तो प्राचित करता. हांगासर आनी एक अपुरबायेचें उतर तो म्हणटा पळया, सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका. कित्याक आदेशाकाल भेटोवंक जाय त्यो वस्तू ह्यो. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता आनी ताचो स्वादीक परमळो महोन्नतशी वयर सरता. पण सिराक म्हणटा सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका. वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार इगर्जेक येताना रित्या हातांनी येनाका म्हणटाना आमी कालें काणे काडचे की, फ्रुट्स हाडचे की, तरकारी हाडचे की. सिराक ह्या संगती विशयी उलयना. तो म्हणटा पळया, सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका कित्या प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता. म्हणजे बऱ्यो कोरण्यो आदारन त्यो सुम्या लागीं हाडनये. कांयच बरें करिनासतना, कांयच शेगूण जियेनासतना केवल रित्या हातांनी तूं आल्तारी मुखार येनाका, जेजूक भेटोवंक येनाका, मिसाचें बलिदान अर्पोवंक येनाका. बगार प्रामाणीक जिविताचे गूण, प्रामाणीक जिविताची फळां घेवन ये. पळय, जेजून सैती वांजेलांत एक सांगलेलें उतर आसा. तूं तुजी काणीक भेटोवंक वेदी मुखार येता आसतना तुवें तुज्या बाबा विरोध कांय तरी राग दवरलाय वा कांय तरी भोगसूंक नाय तर ती काणीक थंयच भेटय, वोस राजी जा आनी उपरांत काणीक भेटय. त्या देखून हांगासर सिराकी तेंच म्हणटा की तुज्यो काणीको, तुजी फळां, तुजे पयशे गरजेचे न्ही. बगार तुजी बरीं कामां, तुजो त्याग, तुजो मोग, तुजें बोगसाणें, तुजें राजी संदान गरजेचें. त्या देखून हांगासर सिराक म्हणटा रित्या हातांनी तूं येनाका. बगार प्रामाणीक मनशाचें बलिदान, प्रामाणीक जिविताचें बलिदान भेटोवंक तूं मुखार सर. उपरांत तो म्हणटा पळया, हास्त्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो कर. हास्त्या तोंडान भेटोवण्यो जे कितें देवाक तूं दिताय, सांगतच तुजो त्याग आनी सॅक्रिफायस, तुजें प्रामाणीक जिवीत. आनी हे सकड न्हय भियान, न्हय करिजे म्हणल्या मनोभावान, न्हय कायद्याक लागून, पगार हास्त्या तोंडान, हास्त्या तोंडान मुगाळ भोवन निबडिनो आमी प्राचित करता.
दंडवणे करता कुर्सावाट करता कुमसाराक वेता रेतीरेक वेता ह्यो सकड करून ह्यो बऱ्यो त्यो बऱ्यो न्हय म्हणून सिराकी सांगना पूण त्यो करतना करीचे न्ही काही दोसाने असल्या चिंतपान न्हय बगार हस्त्या तोंडान कर आनी हस्त्या तोंडान केल्लें बऱ्या मनान केल्लें देवाक सदांच मान वता. उपरांत तो म्हणटा पळया संतोषान तुजें दशमांश परीक कर. दशमांश म्हळ्यार दांत एक वांटो. कितें तूं जोडताय कितें तूं आपणायताय तातूं दशमांश दिवंक तूं फाटीं सरिनाका. म्हणजे तुजें तें आसल्लें हेरां तें वांटून घे. गरजेवंतांक दी. कितें म्हळ्यार तो म्हणटा पळया जशें महोन्नतन तुका दिलां तशें तुंय ताका दी आनी तुजे तांके प्रमाणे उदार जा. भवन आनी भयणीनो, आमी उदारपणाचो शेगूण शिकोवंक आसा. हेरांक कुमोग करचो शेगूण आमी शिकोवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां दिलां त्या देखून आमी ताचें तें उदार जायचें. देवान आमकां दिनातलें जाल्यार आज आमकां कांयच जोडूंक जातें नासलें. त्या देखून देवान म्हाका सांबाळ्ळां, देवान म्हाका राखलां, देवान म्हाका बऱ्या भलायकेन बऱ्या कुडीन म्हाका सांबाळ्ळां तर हांवें देवाक अर्गां दिवंक जाय. त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमी हस्त्या तोंडान जें कितें आमी दिवंक आसा तें जावं पुरो देवाच्या सेवेक जावं पुरो बऱ्या कामाक आमी तें दिवंकूच जाय. आनी खंडीत जावन तुमी जायते जाणां आयकुपेनी असलें बरें म्हूण दाखयलेलें आसा. बायबल डायरी मुखांत्र दोळे दिसनातल्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी आदार मागलेल्या वेळार तशेंच आमच्या सेमिनरिस्तांच्या तरबेती पासून तुमचे लागीं विनंती केल्ल्या वेळार तुमी जायत्यांनी बरें म्हूण दाखयलां. ह्या वेळार तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमकां दिल्लें आनी तुमी गरजेवंत सांगातात वांटून घेतलां. हो एक बारीकस बरो गूण मुगाळ भवन आनी भयणीनो. पळया आनी एक गजाल कितें म्हळ्यार जेन्ना आमी उदार जाता, जेन्ना आमचें दशमांश दिता वा जेन्ना आमी कुमोग करूंक मुखार सरता तेन्ना देवाचो मोग आनी एका व्यक्ती लागीं आमी वांटून घेता. तुमकां एक उदाहरण दिता पळया. चिंत्या एकलो कश्टांत आसा वा एकल्याक पयशांची गरज आसा म्हूण चिंत्या. आतां तसल्या मनशाक हांवें कुमोग करचे मुखांत्र कितें जाता, देवाचो मोग तो म्हजे मुखार अनुभव करता. देव आमचो मोग करता, देव आमच्या गरजांक पावता, तो बरो, तो दयाळ, तो तसो तो असो म्हूण सांगल्यार त्या मनशाक तें समजना. कित्याक ताका त्या वेळार कितें जाय, गरज जाय पयशांची वा गरज जाय वस्तूंची, जावं ताका गरज आसा बऱ्या उलोवण्याची वा ताका गरज आसा बुजवणेच्या उतरांची. त्या वेळार हांवें तें दिलें जाल्यार तो म्हणूंक शकता की देव पावलो. तुका देवानंद सांगा हाडयलें. मस्तपोटी आमी अशें म्हणान गे कोण गरजे वेळार आमकां पावल्ल्या वेळार तुका देवानंदच हाडयलें, देवूच पावलो, तूं एका बोडव्या बरी आयलोय. पुढे म्हाका पळोवन न्ही भयणीनो, अशें आमी हेरांतय आमचें उदारपण आमचें तें आसचें वांटून घेवंक प्रयत्न करया. कित्याक सिराक म्हणटा जशें देवान तुका दिलां तशें तूं हेरांक दी आनी तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा. तुका जेवंक खावंक नासतना तूं हेरांक दी म्हूण तो सांगना, तुज्या तांकी प्रमाणे तूं उदार जा. अप्रामाणीक बलिदानाचेर तुजो भावार्थ दवरिनाका. कोणाचोय मांडो मारन, कोणाकी अन्याय करन, अनितीचें जिवीत जिवन तूं देवा तें उदार जायनाका. थोडे पटी अशें आसा, वायट वांटो विंचून आमी हेरांक बरें करचें आसा. कोणाचे की पयशे चोर न्हू आनी एकल्याक तुवें कुमोग करचें म्हूण ना. कोणाचो की मांडो मारन, कामागारांक बरो सांबाळ दिनासतना तुवें इगर्जेक दान दिवचें म्हूण ना. तेंच हांगासर सिराक म्हणटा पळया, अप्रामाणीक बलिदानाचेर तुजो भावार्थ दवरिनाका, कित्याक सर्वेस्पर नितीदार.
तो एक जड्ज, कितें बरें कितें वायट म्हूण तो पळयता आनी त्या प्रमाणे तो इनाम दिता आनी तो पक्षपात करिना, तो पार्शालिटी करिना. तुवें म्हाका चड दिलाय त्या देखून तूं म्हाका चड बरो, ताणें म्हाका कांय दिवना त्या देखून तो पाड म्हूण तो सांगना. तो नितीवंत आनी आमच्या नितीवंतपणाच्या जिविता सारकें इनाम तो आमकां दिता. बरीच अपुरबायेचें लिसांव मुखार पळोवन आनी बडिनो देवाक आमी अर्गां दिवया. असलें एक वाचप आयच्या दिसा आमकां फोव केल्ल्याक आनी मात्र न्ही हो संदेश आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी मुखार सरया. भोवन आनी बडिनो, तुमकां हो विशय हांवें येदोळूच सांगला. कितें म्हळ्यार कीर्तन केदाळाय पयल्या वाचपाचो मुखलो वांटो. म्हळ्यार जे कितें पयल्या वाचपांत सांगलां तोच विशय कीर्तनांत मुखारून वेता. पण आयच्या पयल्या वाचपांत सिराक एका बापायन भुरग्याक बुधबाळ सांगचे परी आमकां ताणें बरीं उतरां, मार्गदर्शनाचें उतरां सांगचें आमी नियाळ केलो. आतां प्रत्येक जावन थंयसर कसलें बलिदान, कसलें यज्ञ देवाक मानता त्या विशयी तो उलय लागलो. न्हय मोनजातीची बली, बगाड आमचें जिवीत, न्याय नितीचें प्रामाणीक जिवीत देवाक मानता म्हूण तो म्हणालो. तोच विशय आयच्या कीर्तनांत मुखारून गेला. कीर्तनकार म्हणटा, तुज्या यज्ञा विशयींत कसलीच सूख म्हाका मेळना. तुज्यो होम बलियो सदांच म्हज्या हुजीर सडत आसात. म्हळ्यार इस्रायल परजा बली भेटोवच्यांत कसलेंच सूख आदारिनातली. परफेक्ट रितीन बलिदानां भेटयताली. म्हळ्यार तांचें चिंतप आसलें बलिदान भेटयलेंच जालें, वाती पेटयलेंच म्हज्या पातकांचें बॉक्सांनी मेळ्ळें, एकण तेर्च भेटयलेंच सक्कट जालें म्हूण चिंतले बरें. त्या देखून देव म्हणटा, तूं यज्ञा बलिदानां पुरा भेटयताय करेक्ट, तातूंत कांय सूख ना, पूण म्हाका कसलें बलिदान जायजे, म्हाका कसलें यज्ञ जायजे. आयच्या कीर्तनाचो अकरेचो वांटो म्हणटा की दिनवासनेचो यज्ञ म्हाका भेटय, महोन्नत देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ, उपकारी मनाचें बलिदान म्हाका मानवता, नितीवंतपणाचें जिवीत जिये, त्या दाळा देवाची सोडवण तुका मेळटा. पळया कसल्या रितीचें बलिदान देवाक मानवता म्हणून कीर्तनकार म्हणटा. होच विशय न्ही आमी आमच्या नियाळांत आयकल्लो वा आयच्या पयल्या वाचपांत आमी नियाळ केल्लो. तर आतां आमचें जिवीतच न्यायनितीचें, देवबिरांतीचें, देवाक मानता तसलें जिवोवच्याक देवाचो आदार मागून आनी अशें आमचें जिवीतच देवाक मानता तसलें एक बलिदान करून जिवोवंक जाय असची कृपा ह्या कीर्तना मुखांतर आमी मागोवन घेवया. श्लोक. नितीवंताक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. यज्ञ कर्ण म्हजे लागीं करार केल्ले म्हजे परजेक म्हजे मुखार जमो करा. देव आपुणूच म्हूण सुबेदार म्हणटा, देखून मळब तो नितीवंत म्हणून परगडता. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आयक म्हजे परचे, हांव सांगतां तें आयक. हांव देव, वय तुजो देव. इस्रायला, तुजे विरोध हांव साक्ष दितां ती आयक. तुज्या यज्ञा विशान कसलीच सूख म्हाका मेळना. तुज्यो होम बलियो सदांच म्हज्या हुजीर सडत आसात. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. दिनवासनेचो यज्ञ देवाक भेटय, महोन्नत देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ, उपकारी मनाचें बलिदान म्हाका मानवता. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, फाटल्या 2-3 दिसांनी कार्मेल प्रेरण धाडूंक जावना. कित्याक म्हळ्यार हांव एका मिटिंगाक गेल्लो आनी थंयसर ऑडियो रेकॉर्ड करूंक, एडिट करूंक, उपरांत धाडूंक अवकाश नातलो. त्या देखून असली थोडी औचित्य कार्यक्रमां येताना पॉईंट करतना ऑडियो धाडूंक कस जाता. जायते तुमी विचारतल्यात कित्याक धाडूना म्हणून. तुमी खंडीत समजून घेतल्यात आनी सुदारसल्यात म्हूण हांव बरो वचता. पूण तुमी कित्याक धाडूना म्हणून विचारतना तुमकां ऑडियोचेर कितलो मोग आसा आनी तो तुमकां कितलो आदार असो जाता म्हणून तातूंत कळटा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या मोगाक तुमी दवरलेल्या अभिमाना खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांकां सुमेस्तांक आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा. प्रत्येक जावन सिस्टर मारी एलिझाबेथ कर्मिलेत, नेल तावरो मुलुंड मुंबई टाउन, ऑल्विन सल्डाना बसवेश्वर नगर बेंगलोर टाउन, वेन्सिया सेजल डेसा कारकाळ टाउन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदीन मोंती डिसोजा बेळतंगडी हिका सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक हांव एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यांचो दीस गोब्राचो बुधवार वा सिंजीचो बुधवार आनी त्या मुखांतर आमी नवो काळ, करिज्माचो काळ सुरू करता. बाळूक जेजूचे पुणशेत बेकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर सकाळीं 6:30 वरार आनी सांजेर 6 वरार 2 मिसां आसात. सिंजीच्या बुधवारा सकाळीं 6:30 वरार आनी त्या उपरांत सांजेर 6 वरार. सकाळींच्या 6:30 वरार 6:30 आनी सांजेच्या 6 वरार 2 मिसां आसात. दोनी मिसां वेळार सिन्स बेंजारकर्न आमी वणटेल्यो. करिज्माच्या शुक्रारांनी सांजेर 5:30 वरार कुर्सा वाट आसा. सांजेच्या 5:30 वरार कुर्सा वाट आसा. ताचे उपरांत मीस आसा. तशेंच आयताराचें हर एक आयतारा सांजेर 6 वरार उक्त्या मैदानार ओपन एअर कुर्सा वाट आसा. ताचे उपरांत इगर्जमातेचे मागणे आसा. आमी हर एक आयतारा ते 7:30 वरार मागता. पूण ह्या करिज्माच्या आयतारांनी 7 वरार आमी मागतले. म्हळ्यार कुर्सा वाट जाल्लेंच आमी इगर्जमातेचे मागणे मागतले आनी साक्रामेंताचें बेसांव आसा. अशें तुमी हो करिज्माचो काळ आपुरबायेन भक्तीपणान करसूंक बाळूक जेजूचे पुणशेत बेकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर येता. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.